काल काँग्रेसवाले नेते खूप जण येल्ले आणि डायरेक्ट तुमचेर आरोप लायल्ले की यू आर पॅटर्नरायझिंग गुंडाइजम इन वास्को। कितें लॉ अँड ऑर्डरीचेर उलयता हे सगळे वाल्याचे वाल्मिकी जावपाचो प्रयत्न करता। वाल्याचे वाल्मिकी जावना। फायल केल्ले मनीस असले गुंडगिरी करपी खातीर हे म्हाका शिकयतात, हे म्हाका सांगतात काय म्हणून। हांव हल्लो, हांव लोकांक मुद्दाम सांगूं सोदता, हांव जेन्ना हल्लो म्हज्यो दोनूय गाडयो रातच्यो येवन आनी फोडले। अरे हे जिकिल्ले मनीस वाल्याचे वाल्मिकी जावपाक सोदतात, तांणी आमकां हें दाखोवपाची गरज न्ही। ते फोटोग्राफ, अरे म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी इज अ कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ 36,000 वोटर्स, द बिगस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी। म्हाका सर्टिफिकेट म्हजी वास्कोची जनता दितली। दाजीबाब, एक प्रश्न तेंच्यांनी काडला तो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ। तुमकां दिसता की हो इशू कितें तरी बेगीन सुटावो जाता? आनी तेंच्यांनी काडला की तुमी गेल्ले पुलीस स्टेशनार तांकां सोडपा खातीर, तुमचो PI गेल्लो खंय, अशें आरोप आहा। कोणाकूच नाका, खंयच्याच आमदार नाका आसतले आनी हें जावचेंय न्हू आनी फुडें जावचें ना म्हणून आमी सारकेंच स्ट्रिक्टली एक्शन घेतला। पुलिसांक सांगला कोणूय आसूं तो, मोटरसायकल ट्रिपल सीट चलोव नाल्यार तो कितें सायलेन्सर आपणाचे ते आवाजाचो सायलेन्सर घालूं, विथआउट हेल्मेट आसूं, सगळ्यांनी आपणाचे पुलिसांनी आपणाचे आपूण कितें आहा तें काम करून घेवपाचें। एक जो मेन मुख्य आरोपी तितून ते केसीन आहा तो आमदाराचो व्हिडिओ काडपी, तेकाय सुद्दां पुलिसांनी केसीन घातलेले आहा। सो कितें दाखोवन दिता? काल काँग्रेसवाले नेते खूप जण येल्ले आणि डायरेक्ट तुमचेर आरोप लायल्ले की यू आर पॅटर्नरायझिंग गुंडाइजम इन वास्को। कितें म्हणपाक सोदता? न्ही, काल पळय कितें घडलां, पयर जो इन्सिडंट घडला ताचे आमी सगळे निशेध करता। हे सगळे जातकूच म्हणजे इमिडिएटली पुलिसान सगळ्यांक अरेस्ट केलें। म्हाका दिसता मेजॉरिटी सगळेच ऑलमोस्ट आर अरेस्टेड, पूण आमी निशेध करता हे कितें जालां तें। म्हणून जे काल दुसरे सायडीन ते फोटो दाखोवन बी हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की आमी सगळे पॉलिटिकल फिल्डान आसा आनी पॉलिटिकल फिल्डान आशिल्ले कोण आमकां बर्थडेक आपयता, कोण आमकां लग्नाक आपयता, कोण आपल्या बारशाक आपयता, कोण आपल्या आनी कित्याक आपयता, सगळ्या कडेन लोक आमकां आपयता आनी लोक आमचे बरोबर येवन फोटे काडटा। आतां ताणें म्हजे बरोबर फोटो काडला हाजो मतलब न्ही की तो कितें करतलो दॅट आय एम रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट। फाल्यां तो कितेंय करतलो। आतां म्हजे नंदाय बरोबर फोटे आसा, जेन्ना तो BJP नाशिल्लो, आतां तो काँग्रेसीन गेला, तेन्नाचेय म्हजे फोटे आसा। आतां फाल्यां सपोज ताणें कोणाचो मर्डर केलो, ताजो रिस्पॉन्सिबल हांव काय कितें? सो दीज आर ऑल चीप। हें म्हणजे ताका ताळं तंत्र ना। तशें फोटोग्राफ दाखोवपा जाय जाल्यार आमी खूब दाखोवंक शकता, बट दॅट इज नॉट द इशू। इशू कितें आशिल्लो दॅट तो काल हें जालो, ताणें कितें म्हणलें की लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाल्या म्हणून। वॉट इज द मिनींग ऑफ लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स? लॉ अँड ऑर्डर केन्ना कॉलॅप्स जाता? जेन्ना खंयच्याच सायडीन पुलिसांचेर विश्वास वता आनी सगळ्याच कडेन इन्सिडंट जायत उरता आनी पुलीस कांय करनात, तेन्ना म्हणून आमी म्हणूंक शकता की लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाली म्हणून। गेली 2 वर्सां आमी पळयतात की एक इन्सिडंट जाल्लो, ताज्या मागीर ह्या 2 वर्सां भितर देर इज नॉट अ सिंगल इन्सिडंट वीच हॅज हॅपन इन वास्को। तुमी रिकॉर्ड काडून पळोवपा। आनी त्या कारणा खातीर आज खंय तरी सरकारान आमकां बेस्ट पोलीस स्टेशन एवॉर्ड दिल्लो, क्रायम रेट कमी आसा म्हणून। आतां पयर जातकूच त्या एका इन्सिडंटा खातीर लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाल्या म्हणप तुमी आमच्या पुलीसमॅनाचो इन्सल्ट करता। जाणी मेहनत करून लॉ अँड ऑर्डर 2-3 वर्सां मेंटेन केली पळय आनी ज्या खातीर तांकां पळय एवॉर्ड मेळ्ळो, त्या एवॉर्डाचेर तुमी डावट दाखयतात, म्हणजे तांचे कॅपेबिलिटीचेर तुमी डावट दाखयतात। आनी जेन्ना पळय ह्या सगळ्या हातूंतल्यान इमिडिएटली सगळे जावन अरेस्ट जाले पळय, तेन्ना तुमी आनी म्हणजे पुलिसांक तुमी एका सायडीन प्रेज करपाक सोदता आनी एका सायडीन तांचो इन्सल्ट करता। सो आय थिंक सो दीस इज व्हेरी सॅड। दीस इज काँग्रेस इज फेमस फॉर दीस ओन्ली। आनी म्हाका मुद्दाम सांगन दिसता आज हे जे सगळे उलयतात हे लॉ अँड ऑर्डरीचेरच उलयता। हे सगळे वाल्याचे वाल्मिकी जावपाचो प्रयत्न करता। वाल्याचे वाल्मिकी जावना, हे सगळे वाल्याचे वाल्मिकी जावपाचो प्रयत्न करता। वाल्या कोण आशिल्लो खबर आसा न्ही? एक खूब गुंड आशिल्लो, खूब विख्यात कितें म्हणटा तो, आनी ताजो मागीर परिवर्तन जावन तो वाल्मिकी जालो। हे थंय जावपाचो प्रयत्न करता। अरे हेच मनीस एका हातून म्हणजे आपल्या पदाचो म्हणजे कॉन्सिलराचो फायदो घेवन त्या पदाचे हें घेवन एका गॅरेजीन वता, त्या थंयच्या धाकटे जे वेटर नाल्यार हे मॅकॅनीक बी जे काम करता तांकां सांगता आमी गाडी व्हरतले नाल्यार तुमकां आमी कातरून दवरतले, तुमकां मारून उडयतले। असले जे लोक थंय वचून सांगता आनी कित्या खातीर मारून उडयतले म्हणटले जाल्यार त्या मॅकॅनिकान आपणें काम केल्ले गाडयेचे ताजे पयशे मागले म्हणून हे वचून हांणी वचून थंय धमकायले आनी हे धमकायले म्हणून ओनरान रोखडें तांचेर FIR फायल केलो। हे FIR फायल केल्ले मनीस असले गुंडगिरी करपी खातीर हे म्हाका शिकयतात, हे म्हाका सांगतात काय म्हणून। हांव हल्लो, हांव लोकांक मुद्दाम सांगूंक सोदता, हांव जेन्ना हल्लो म्हज्यो दोनूय गाडयो रातच्यो येवन आनी फोडले। अरे हे जिकिल्ले मनीस हरिल्ल्या मनशाचेर येवन तुमी गाडी फोडटात, ही गुंडगिरी न्ही तर कितें?
सो हे जाचेर FIR फायल जाल्या, जाचेर गुंडगिरी करपाचे हे आसा ते आज पुलीस स्टेशनार वचून आमकां लॉ अँड ऑर्डरीचेर सांगता. अरे तुमच्या अध्यक्षान तर तुमच्याच पार्टीच्या एका महिलेचेर, दादल्याचेर सोडून दिया, आज आमी महिला एम्पावरमेंट म्हणटा, महिला शक्ती म्हणटा, तिचेरूच अटॅक केलो आनी ती केस वयर पावली. सो असले हे आमकां हांणी लॉ अँड ऑर्डर आमकां शिकोवपाची गरज ना दिसता म्हाका. लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीर आमची पोलीस डिपार्टमेंट सक्षम आसा, ते बऱ्या रितीन काम करता. काल जो इन्सिडंट जाला ताज्या मागीर एवरीवेर तांणी छापाबंदी करून हे करून कोणाक अरेस्ट करपाक कितल्याय जाणांक अरेस्ट केल्या. आनी आमकां जे वाल्याचे वाल्मिकी जावपाक सोदतात तांणी आमकां हें दाखोवपाची गरज न्ही. ते फोटोग्राफ, अरे म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी इज अ कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ 36,000 वोटर्स, द बिगस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी. आज सगळ्या कडेन आज लोक आमचेर इतले प्रेम दाखयतात की प्रत्येक कडेन आमकां आपयतात आनी आपोवन कोण सपोज सायडीन रावलो जाल्यार ताजेर तो फोटो दाखोवप आनी ते हें करप. हांवूय दाखयता तुमकां कितले फोटो दाखोवपाक जाय, पूण ती चीप पॉलिटिक्स आमी करना. आमी डेव्हलपमेंटाचें पॉलिटिक्स करता. गेली 3.5 वर्सां आमी फक्त डेव्हलपमेंटाचेर भर दवरला आनी हें आतां तांकां कळपाक लागलां. आतां आमी प्रत्येक टायम जेन्ना तुमकां सांगता पावसा मागीर डेव्हलपमेंट स्टार्ट जातलो, पावसा मागीर, सो खंय तरी हे सगळे आबूज जाल्या, नर्वस जाल्या की हो आतां आमच्या हाताक खंयच मेळना. सो खंय तरी इश्यू काडून ताजीक खंय घुसपावप हें तांचें एक धोरण आशिल्लें. आनी म्हाका दिसता फाल्यां कोण हेजेर सुइसायड पसून कोणें केलो जाल्यार ते पसून ताजी तुज्या खातीर जाला म्हणपाक पसून हें फाल्त ना. सो हांव वास्कोच्या जनतेक म्हजो एकूच अपील आनी म्हजो रिक्वेस्ट की दाजी साळकारान अजून पर्यंत केन्नाच खंयच्याच रॉंग गोश्टीक सपोर्ट करूं ना. ते खंयचेय आसूं, कोणाचोय आसूं, आमी रॉंग गोश्टीक सपोर्ट करूं ना. आमी फक्त डेव्हलपमेंट, तुमच्या लोकां खातीर एक बरो डेव्हलपमेंट दिवचो, बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवचो आनी लोक अभिमानान सांगचे हें म्हजें वास्को, इतलेंच म्हणपाचो आमचो प्रयत्न पयलीं पसून आसा. तुमच्या चॅनलाक पसून हांवें तेंच सांगलां, हे असले चीप पॉलिटिक्सान हांव पडना आनी असली चीप गोश्टी हांव करना. ते चीप गोश्टी तांच्याच वाट्याक आसा, ते तांच्याच वाट्याक आसूं न्ही. वास्कोची जनता सगळ्यांक वळखता. म्हाका हांचे कडल्यान सर्टिफिकेट मेळपाची गरज ना. म्हाका सर्टिफिकेट म्हजी वास्कोची जनता दितली. दाजीबाब, एक प्रश्न तेंच्यांनी काडला तो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ. तुमकां दिसता की हो इशू कितें तरी बेगीन सुटावो जावचो? शॉर्टेज ऑफ स्टाफ म्हणजे ते तुमी म्हजें एसेंब्लीचें हें पळयत सपोज, हांवें एसेंब्लीनूय काडला हांवें. आनी हांव तुमकां सदांच सांगता, हांव इंटरनल डेमोक्रेसीन आसा म्हणून, म्हजो सरकार आसा म्हणून म्हज्या सरकारान खंय कितें मातशें फाटीं फुडें जाता ते पसून सांगपाक हांव फाटीं फुडें सरना. हांवें ते रेस केला की आमकां तशें PSI जाय आनी CMान सांगिल्लें की आफ्टर दीस एसेंब्ली सेशन आय वील डू इट. DGPनूय सांगलां म्हाका आपूण करतलो म्हणून. सो दॅट वील बी डन. हें निमित्त जाय आशिल्लें तांकां. वास्को भितर दाजी साळकाराच्या अगेन्स्ट कितें उलोवपाक हांचे कडेन कांय ना. आनी त्या खातीर खंय तरी वैफलग्रस्त जावन म्हणजे नर्वस जावन म्हणजे तांकां कळ्ळां की आतां होय बी हांगा आमकां कांय आमची दाळ खपपाची ना म्हणून. सो खंय जाल्यार खंय म्हाका भितर घुसपावप. अरे हे लिडर जे स्टडी करना, जे कांय करना आनी प्रेस कॉन्फरन्सीस घेता हांचेर आनी खरें हांवें उलोवप पसून म्हणल्यार एक रॉंग. पूण फक्त म्हज्या लोकांक कळचें की हे जे आमचे नांवां घाण करपाक पळयतात तेन्ना ते हांव त्या खातीर हांवें तुका क्लॅरिफाय केलें. नाल्यार हांचेर स्टेटमेंट पसून काडप न्ही. फक्त लोकांच्या मदीं दुविधा जावची न्ही, हे जे कन्फ्युजन क्रिएट करपाक सोदता पळय ते करचें न्ही. आनी जशी अजून पर्यंत म्हणजे 3.5 वर्सां भितर आज आमी लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन केल्या, ताच्याकून मे बी आनी बरी हातून आमी करतले. आनी लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीरूच मांगरान पसून बीट बॉक्स घालपी, आउटपोस्ट करपी दाजी साळकारूच, आनी कोणें करूं ना. हांचे इतले 10 वर्सांच्या काळान हे फक्त बाता करपाक गेले, हांव रोलेक्स घालता, हांव हें घालता, हांव तसलेच उलोवपाक गेले. म्हणून बीट बॉक्स पसून मांगरांच्या लोकांक पसून सुरक्षा मेळची, थंय कांय प्रॉब्लेम जावचे न्ही. कित्याक आमी पयलीं पळयताले की थंय तेन्ना खुबशे प्रॉब्लेम जाताले, ते जावचे न्ही म्हणून आमी ते बीट बॉक्स करपी हांवूच मनीस. म्हाका सपोज हांगा सगळ्यांक प्रमोट करपा जाय आशिल्लें हांव ते बीट बॉक्स घालपाचोच न्ही. सो दीस इज ऑल पॉलिटिकल गेमी. एक आनी तेंच्यांनी काडला की तुमी गेल्ले पुलीस स्टेशनार तांकां सोडपा खातीर, तुमचो PI गेल्लो खंय, अशे आरोप आहा. सारकें कितें गजाल? त्या खातीर हांवें कितें म्हणलें, हे जे लिडर्स आसा न्ही हे मूर्ख, हे शिता फुडें मीठ खावन सोडटात. म्हणजे कित्या खातीर गेल्लो ते दुसरी गजाल. पूण जेन्ना पळय FIR जाता रजिस्टर, ताच्या मागीर हांव कितें हें ती भिकणां ती गेलो आनी भायर घेवन आयलो. जेन्ना FIR जाता पळय ताका सविस्कर हें आसता, तो अरेस्ट जावचो पडटा. अरेस्ट जातकूच ताणें बेलीक एप्लाय करचें पडटा. दाजी साळकाराच्या घरांतलो न्ही गो, शम्मी चल यो गो भायर आमी, अशें न्ही तें. सो दॅट इज वन पार्ट. पूण हांवें सकाळीं DYSPक फोन केल्लो की जो आमचो पुलीस ताका मार लागला तो खंय आसा काय म्हणून, हांव ताका हॉस्पिटलान मेळपाक सोदता म्हणून. सो ताणें सांगलें तो हॉस्पिटलान नात, काल ताका स्टेजीस पळोवन तो पुलीस स्टेशनार आसा. तेन्ना तूं पुलीस स्टेशनारूच एक तर आपूण ताका ऑफिसान हाडटा नाल्यार तूं पुलीस स्टेशनार यो म्हणून.
हांवें ऑफिसान नाका म्हणलें, पयलींच ताका माल लागला, ताका घेवन ऑफिसान येवप हें मनाक म्हजें पटना जालें म्हणून हांव थंय गेलो आनी थंय ताजो ताणें अनर्थ केलो. म्हणजे दीस काँग्रेस इज ओन्ली अ पार्टी फॉर मेकिंग कन्फ्युजन्स. हांव तांकां इतलेंच सांगूंक शकता, तुमच्या घरान कितें चल्लां तें पळया. वास्को सांबाळपा खातीर हांवूय आसा आनी आमचे गुरुदास कदम DYSP आसा, वैभव नायक PI आसा, बरे स्टाफ आसा आनी बरे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करता. तांचेर डावट धरनाकात, पुलिसांचेर दुबाव धरनाका. पुलीस आपलें काम करता आनी ताच्या खातीर तांकां बेस्ट पुलीस स्टेशन एवॉर्ड मेळ्ळा. सो ही सगळी जी पॉलिटिकल गिमिक्स आसा हे काँग्रेसीचे सगळे वळखतात. ही पयलीं पसून तांची सेम गिमिक्स आसा आनी हेच लोक आसा जाणी हे सगळें केलां. अशें इन्सिडेंट जावचे न्ही म्हणून वोटराक कितें मेसेज तुमकां? न्ही, आमी प्रत्येक टायम अपील करता, लॉ एंड ऑर्डर कोणेच हातान घेवचो न्ही. कितेंय इन्सिडंट जालो तुमी पयलीं पुलिसान तुमी रिपोर्ट करा. खंयचेच लॉ एंड ऑर्डर खंय जालो जाल्यार तुमी पुलिसाक पयलीं इन्फॉर्म करा, आमकां इन्फॉर्म करा. म्हणजे आमच्या पुलिसांक खंय तुमकां दिसता कितें रॉंग चल्लां, तुमकां सपोज भंय दिसता, तुमी आमकां सांगा, आमी तुमची इन्फॉर्मेशन खंयच दिना. आमी ते रॉंग सुदारपाचो आमी प्रयत्न करता. ट्रिपल सीट आमी केन्नाच प्रमोट करना आनी आमी केन्ना कोणाक फोनूय करना. ट्रिपल सीट जावं पयर कोण सायलन्सर घालून मोठ्या मोठ्यान आवाज करताले तांचेरूय एक्शन जालें. सो सगळ्या सायडीन पुलीस आपली काम करता. गोवा पुलीस आर डुईंग अ वंडरफूल जॉब. प्लीज ह्या काँग्रेसवाल्यां कडेन रिक्वेस्ट की तांचें मनोबल डावन करनाका. थंय तुमचो लिडर आमचे सेनेचें मनोबल डावन करपाक भायर सरला आनी हांगा हे आमच्या पुलिसांचें मनोबल डावन करपाक भायर सरल्या. म्हणजे सेंटराकूय सेम, स्टेटीकूय सेम. जैसा राजा वैसी प्रजा सेम. थंय पळय तो आपुणूच सांगता सेना बरी न्ही. अरे कितें आमचे सेनेचे तूं दुबाव दाखयता. सो हे खंयचें हें राजकारण हे कसले देशा कडेन पावतकूच तुमी सोडना. म्हाका खंयचे सोडटले? देशाचे सेक्युरिटी कडेन पावतकूच यू आर रेडी टू लिसन टू पाकिस्तानी कावंटर पार्ट्स. म्हणजे आमचो फॉरेन मिनिस्टर सांगता ताजेर विश्वास ना तुमकां, पूण पाकिस्तानचो लोक कितें सांगता, पाकिस्तानचो मिनिस्टर कितें सांगता ताजेर आमचो काँग्रेसचो सो कॉल्ड लिडर, हांव ताका लिडरूय म्हणना, सो कॉल्ड लिडर तो भाश्य करता. सो वॉट कॅन बी एक्सपेक्ट फ्रॉम वास्को? वास्कोय सेम जातलें. हे सेम ब्लेम गेम. म्हणजे जे बरें काम करता, जे बरें पुलीस स्टेशन बेस्ट पुलीस स्टेशन एवॉर्ड घेतात, जे बरी क्रायम रेट मेंटेन करता तांकां तुमी दुबाव दाखयता तांचे आनी तांकां थँक्यू म्हणा. तुमी सगळ्यांक रोखडोच FIR केलो हाजे खातीर तांचे थँक्यू म्हणा. तांकां रिक्वेस्ट करा बेगीन अरेस्ट करा म्हूण तांकां. ते खंय अशें हें नासता. सो तांकांय तांचेंय मनोबल वाडया, तांचोय हें करा. सो म्हाका इतलेंच सांगा, तांणी हांचेर स्टेटमेंट खरो दिवप म्हणून म्हणल्यार हांव एक काँग्रेसचे लिडर आयिल्ले आनी खूब आरोप लायिल्ले तुमचे खास मित्र आनी MLA दाजीबाब सालकराचेर की तो गुंडाइजम पॅटर्नायज करता, गुंडाक घेवन तो धरता आनी तांकां सोडोवपाचे प्रयत्न करता. लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाला. तुजे कितें व्ह्यूज आहा? ना पळय अशें आतां आमी आमदाराक 3 वर्सां जालीं आनी हांव आमदाराक बरो वर्सां वळखता. 15 वर्सां तेणी एज अ कावन्सिलर हांगा काम केलां आनी असलें केन्नाच जावंक ना. काल आमदारान जेन्ना बायट दिली 36,000 वोटर्स तेचे आसा. थोडे आतां सगळे कितें आसा, एक जातीच्या स्वभावा खातीर सगळे जाण येयले आनी जातीक सपोर्ट करता. तितून कोण बरो कोण वायट हें कोण कळना, कळ्ळें न्हू. थोडे एडवांटेज घेता, थोडे डिसएडवांटेज घेता आनी हें जावपाक जायना. पूण आतां आमदारान जेन्ना सांगलें बाबा ती इन्सिडंट जालो तो वायट जालो, पुलिसांचेर हात उचलप म्हणल्यार हें कित्याक वायट गजाल आनी तें आमचें संरक्षण करता आनी आमच्या भुरग्या बाळांचें करता. खंय जावपाक जायनासलो पूण आमदार काय ते 24 वरां वचो ना. ही गजाल जाल्या घडल्या 3 सुमार आनी आमदारान तांकां सांगूंक ना कर म्हणून आं. पूण जेन्ना आमदाराक कळ्ळें बाबा अशें घडलां म्हणून आमदारान तुरंत फोन मारून सांगला बाबा कोणूय आसूं, तो आपणाचो कार्यकर्ता आसूं नाल्यार आपणाचो कोण आनी मित्र आसूं, कोणूय आसूं, आपणाक लागना. जेन्ना वायट काम करता, आतां हांव गिरीश बोरकर, हांव ताचो तुमी म्हणलें तसो खास मित्र म्हणून जेन्ना हांव कितें वायट करता जाल्यार तेणी एक्चुली एक्शन घेवपाकूच जाय. कित्याक हांव ताचो फ्रेंड म्हणून तेणी म्हाका हें करपा येना. कित्याक अशें तर जालें जाल्यार बाकीचेय करतले मागीर. म्हणून तेणी ताबडतोब एक्शन घेतली, तांकां एरेस्ट केलें आनी आतां ते भितूर आहा. अशें ना बाबा काय ते भितूर आहा ते थंयसर तांकां कितें आहा तें तेंची जागा दाखयली आनी येणाऱ्या हेका सगळ्यांक बाकीच्यांकूय आतां कोण येयल्ले बाबा हें खपोवन घेवचें ना म्हणून वास्कोकार आनी आमदारूय. कित्याक न्हू आमदाराक हें आवडना. तूं डेव्हलपमेंटाचें उलय, तुज्या काम धंद्याचें उलय, तुमच्या शिक्षणाचें उलय. आमदार तुमचें कामां करता. खंयचोच आमदार जितलो क्लोज ना जितलो आतां दाजी सालकारा. खंयचेंच काम करना बाबा. कोणाक पोटाक लावपाचें पोटाक लायल्या. डेव्हलपमेंटाचें काम चालू आहा, आनीक कितें चालू आहा, शेतकऱ्यांक तेंचें कितें दिता, कितें दिवपाचें तें दिता. पूण ओवरऑल सगळें बरें आहा. पूण जेन्ना ही गोश्ट घडटा तेन्ना लोक कितें आहा तेंच घेवन बसता पूण जें कोणी करूंक ना.
काय न्हू लास्ट टायम तुमकां सांगलें आमी तेन्ना ऑयल हितून लिकेज जाली तुमच्या आमच्या हितून आमच्या व्हाळांत उरल्या त्या वाटेन रोखडो आरोप येयलो आतां आमी ती उडोवपाक लायली कोणी तरी ती उडयली चोरून उडयले आनी ते कितें ते आरोप आमचेर येवपाचें म्हणून तें जालें पूण तें मागीर खंय तें क्लियर जालें बाबा ती ऑयल म्हणून नाल्यार कोण सिवरेज हें तें सगळें उलयलें आमी सिवरेज पंपींग स्टेशनूय हाडटा इतलीं वर्सां येवंक नासलें ते 50 वर्सां जालीं आमकां खबर आसा कोण सिवरेज सोडटा ते पूण आमी तांकां सांगलां न्हू बाबा आसूं आतां इतलीं वर्सां ते रावल्या थोडे दीस रावन मागीर आमी सगळ्यांक तांकां स्ट्रिक्टली हें हाडून तांकां सगळ्यांक सिवरेज कनेक्शन दिवया म्हणून पूण हें कशें आहा हें कोणाकूच नाका खंयच्याच आमदार नाका आसतलें आनी हें जावचेंय न्हू आनी फुडें जावचें ना म्हणून आमी सारकेंच स्ट्रिक्टली एक्शन घेतल्या पुलिसांक सांगलां कोणूय आसूं तो मोटरसायकल ट्रिपल सीट चलोव नाल्यार तो कितें सायलेन्सर आपणाचे ते आवाजाचो सायलेन्सर घालून विथआउट हेल्मेट आसूं सगळ्यांनी आपणाचे पुलिसांनी आपणाचें आपूण कितें आहा तें काम करून घेवपाचें एक जो मेन मुख्य आरोपी तितून ते केसीन आहा तो आमदाराचो व्हिडिओ काडपी तेकाय सुद्दां पुलिसांनी केसीन घातलेले आहा सो कितें दाखोवन दिता हे पळय जेन्ना एक मनीस आमचे कडेन येता कामाक दवर म्हणून तेज्या पोटा पाण्या खातीर तो एक बरो फोटो काडटा व्हिडिओ काडटा म्हणून तसो आमी दवरलेलो फाल्यां आतां कितलेशे तुमी व्हिडिओ पयले आसतले कामवालीक दवरता आनी घोव आनी बायल कामाक वयता पूण कामवालीक कशें भुरग्यांक कशें मारता ते तुमी व्हिडिओर पयल्या पूण त्या खातीर आतां व्हिडिओ कित्याक दवरल्या अशें क्रायमा खातीर कोणाक खबर आसता कशें कशें वागतले म्हणून आमी तांकां लायता पोटाक तो खंय लागतलो ताका एक 15-20 हजार मेळटले तेच्या काम जातले पूण जेन्ना अशें कळ्ळें तेन्ना कोण दवरतलो कोणाकूच नाका न्हू मनीस तुमकां कितें मॅसेज दिवपाक जाय लोकांक म्हाका लोकांक इतलेंच मॅसेज दिवपाक जाय डेव्हलपमेंट बद्दल सगळ्यांत बरें चल्लेलें आहा जे 30-40 वर्सांनी केन्ना डेव्हलपमेंट जावंक ना तेजें चालू आसा येणाऱ्या तुका 2-3 वर्सांनी तुमकां वास्को शहर दुसरें दिसतलें क्रायम हें वाडलां जाल्यार आमी ते पुलिसांक ऑलरेडी सांगलां खंय जावपाक जायना म्हणून तुमच्या नजरेन दिसता खंय तरी कोण बसता पिता सोरो पिता तुमी ताबडतोब फोन मारा पुलिसांक तर येना जाल्यार तुमी आमकां सांगा हे आमची जबाबदारी थंयसर तांकां सांगून तें बंद करपाचें पूण हें जावपाक जाल्यार प्रत्येक एरियान आपणाच्या हेणी आपूण सेफ गार्ड करपाचें कित्याक आमकां कळना काय बाबा खंय कितें चलता तें म्हणून हांव लोकां कडेन हें करता बाबा खंय तर हें चल्लां वायट गोश्टी चल्ल्या तुमी आमकां पुलिसांक तुरंत फोन मारपाचो पुलीस तर फोन उखलना तुमी आमकां मारपाचो आमी तुरंत 24 भितून एक्शन घेता क्रिमिनल मायंडाक कितें म्हणपाक शकता जो लोक क्रिमिनल मायंडाचे लोक आहा तांकां कितें सांगपाक शकता नो क्रिमिनल मायंड हें वास्कोन चलपाना क्रिमिनल मायंडाक इतलेंच सांगता हें पयलें जावंक ना आनी हें फुडें जावचेंय ना तुमी आतां वाहन तुमकां पयलींच करता सुदारपाचो हो एक मोको आसा सुदारपाचें सुदारा ना जाल्यार कितें करपाचें एक्शन घेवपाचें तें आमी एक्शन घेतले काँग्रेसीन जे एलिगेशन्स घातले ते काँग्रेसीक कितें सांगूंक सोदता आतां आमदारान जेन्ना तुका उलयलो असो थोडे आसा जे लिडर आसा तेंचेर ऑलरेडी पयलींच केसी आहा कळ्ळें न्हू ते आपणाक कितें सांगतले म्हणून आमदारान सांगलां पूण म्हाका तेजेर टिप्पणी करपाचें ना कित्याक हें कितें जालां तें वायट जालां आनी हेचेर आमी सगळे जाण मेळोन घेवपाक जाय ते काँग्रेस BJP तसलें ना हे जे कोणी करता न्हू खून करता रेप करता ते कोणाचें न्हू तांकां कोण ना तांकां काँग्रेस लागना BJP लागना कळ्ळें न्हू फोटो कोणूय मारता कोणा वांगडा आतां हांव चॅर पर्सन म्हाज्या वांगडा कोणूय फोटो मारता म्हाका काय खबर तो कोण मनीस तो पूण तो एक हांव चॅर पर्सन म्हणून तो फोटो मारता अशें जावपा येना आनी सगळ्यांनी मेळोन आमी एकत्र रावन सगळें हें वास्कोचें कितें आहा तें घाण आसा कोणी करता जाल्यार तांकां भायर उडोवपाचें काम